बदला कित्याक सर्गींचे राज लागी पावला ताचेस विशान ते इजाया प्रावाद्यान संगले आरण्यांत एक ताळो बॉब मरता सोम्याक एक वाट तयार करा ताच्या पोयणाक रस्तो नीट करा। जुवांव करिया लोवेचे वस्तूर नेसलो आणि ताने पेंगडाक सामड्यासो पाटो बांधलो। देंपे आणि राणमोव ताचे खाण तवळ जेरुजलेम शहरांतलो जुदेयेच्या आख्या प्रांतांतलो आणि यॉर्दान नय बगलेच्या सगळ्या बैलांतलो लोक ताचे सशी वेतालो आणि आपली पातकां उसान यॉर्दान नयंत ताच्या हातांतले स्नान घेतालो। जुवांसो जिनी बदलूंक उलो फारिसेवा आणि सदुसेवा मधले सबार जण स्नान घेऊंक आपणा सरशी येताले ते पळवून जुवांन तांका म्हणले हत्त आज्ञाच्या पिलानो येऊंक असा त्या क्रोधातावून तुम्ही सुकोन घेवेत म्हण कोणे तुमका सत्राय दिली तर तुमची पातकी जिनी बदलल्या म्हण दाखोवन दितात त्यो करण्यो आदारा। आमकां आब्राम आमचो बाप आसा म्हणून तुमचे इतल्याक म्हणूंक धैर्य घेनाकात। हांव तुमकां सांगतां ह्याच पात्रांत हांव आब्रामाक संतत उत्पन्न करची देवाक सामर्थी आसा। इतल्या भितरच रुखाच्या मुळाक कुराड दवरून जाल्या देखून बरो फळ दिना तो हरेक रूख कातरतले आनी उज्यांत उडयतले। देवा थंय तुमच्याच पाटी परतवण्याचो गुर्त म्हण हांव तुमकां उदकान स्नान दिता पूण म्हज्या पाटल्यान येता तो म्हजे प्रास बलिश्ट ताच्या पांयांच्यो वणो ओवंक सयत हांव योग्य न्हय। तो तुमकां पोयत रत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो। आपलें सूप ताणें आतां हातांत धरलां आनी आपली दाणी तो आसूडन नितळ करतलो। आपलो गोव तो तुप्यांनी भरतलो पूण पोल केदीस पालवानात असल्या उज्यान घालनासतलो। जेजू स्नान घेता तवळ जेजू जुवावलाकचे स्नान घेवचे खातीर गालिलियातावन योर्दान नय तडीक आयलो पूण जुवावन ताका आडावंक पळयले हांवें तुजे लागचे स्नान घेजय आसता तूं म्हजे लागीं येताय म्हळे ताणें पूण जेजून ताका जाप दिली आतां सद्याक हे तशेंच आसूं कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता ते सकड आमी जारी करूंक फावो तितल्यार जुवांव कबूल जालो। जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतस आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एका पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलो ताणे देखलो आनी तेद्वा आकाशांतावन एक ताळोय हे परी आयकलो हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगासो तो म्हाका मनवला।